बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमकां समेस्तांक कर्मेलीत याजकांचे नावे मोगाचो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज मार्च महिन्याची 31 तारीख, महिन्याचो निमाणो दीस. प्राचीत काळाच्या 6व्या हप्त्याचो म्हणजे 22 हप्त्याचो बुधवार. ह्या दिसाक गुटमळ असो बुधवार म्हणी आपयतात. तर आतां आयचो वांजेल वाचून नियाळ करूंक आमी मुखार सरया. समातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. येदोळ म्हणसर आमी जुवांच्या वांजेलांतलो वा वांजेलांतले वाचप नियाळटले हांव. पूण आज आमकां मातेवाचो वांजेल नियाळाक दिला. वाचून आमी नियाळ करया. वीस आनी 6 अध्याय वळी 14 ते 25 पर्यंत. उपरांत 12 एकलो जुदास इस्कारियोत नावाचो प्रधान याजक सरशी गेलो आनी म्हणालो, हांव ताका तुमचे अधीन करीन जाल्यार तुमी म्हाका कितें दिशात. हांव ताका तुमचे अधीन करीन जाल्यार तुमी म्हाका कितें दिशात. तांणी ताका रुपयाची 30 नाणी मेजली आनी त्या दिसा ताका दर्न दिवंक एक बरो संद्राप तो सोदतालो. फुगनातल्या उंड्याचे परबेच्या पयल्या दिसा शिस जेजू सरशी येवन म्हणाले, आमी खंय वचून तुका पास्काचे जेवण तयार करी जाय म्हूण तुजी कुशी. जेजून तांकां सांगलें, शेरा भितर फाल्यान्या मनशा सरशी वसा आनी ताका सांगा, मेस्त्री म्हणटा, म्हजो वेळ लागीं पावला. हांव म्हज्या शिसा सांगता तुज्या घरा पास्काची परवण करता. जेजून सांगलेल्या प्रमाणे शिस गेले आनी पास्काचें जेवण तांणी तयार केलें. सांज जातच आपल्या 12 शिसा सांगता जेजू जेवणाक बसलो. जेवणार आसतना तो म्हणालो, सतच हांव तुमकां सांगता, तुमचे मदलो एकलो म्हाका गतान पराधीन करतलो. शिस आकांतले आनी एकलोच हांवूच वेतो सुम्या अशें विचारी लागलो. ताणें तांकां जाप दिवन म्हळें, जाणें म्हजे सांगता पलंगणांत हात घाला तो म्हाका पराधीन करतलो. मनशापूत पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा त्या प्रमाणे वेता तें खरें, पूण ज्या कोणा मुखांतर मनशापूत पराधीन जाता ताका हाय खटा. जल्मोंकूच नातुल्लो जाल्यार त्या मनशाक कितलें बरें आसतें. तितल्यार गतान पराधीन करूंक वेतेल्या जुदासान म्हळें, हांव तो मेस्त्री. जेजून जाप दिली, तुमचो तें सांगताय. देवाचें उतर हें वाक्कण्णी तुका क्रिस्ता.
भाऊन बडिनो आईच्या बुधवाराक गुटमोळ असो बुधवार म्हणटात. कशें पल्या निमाणो ब्रेस्तार निमाणो शुक्रार आलेलुया सोनवार आसा गे ह्या भाग्यवंत हप्त्यांतल्या बुधवाराक गुटमोळ असो बुधवार म्हणटात. इंग्लिशांत स्पाय वेडनसडे. कित्याक गुटमोळ असो बुधवार? कित्याक म्हळ्यार जुदास जेजूक धर्न दिवंक गुटमोळ करता. त्या देखून गुटमोळ असो बुधवार. आता काली आमी जुदासा विशयी नियाळ केला न्ही, परत्यान आजही तो वाचपान परत्यान आयला. काल जुवांच्या वांजलांत आमी नियाळ केलो आनी आज मातेवाच्या वांजलांत आहोत. पळय हांव चिंतेना उरल्या शिसां विशयंत इतलो नियाळ करता म्हूण आमी. मातेवाचें एक आपोवण्या विशयंत आसा, पेद्रू विशयंत विल्लें आसा, पूण उरल्या शिसा विशयंत खंय आसा? तर परत्यान उल्लेख करीचे जाल्यार ताणें कांय व्हडलें काम करीचें न्ही, वा तो हिरो जावन आसाचे. नातर कित्याक परत्यान ताचे विशीं नियाळ करूंक आमकां आपयता. पवित्र पुस्तकांत आमी पळयलें जाल्यार प्रत्येक जावन फाटल्या दिसांनीच आमी नियाळलेल्या प्रमाणे जुदासाक एक हिरो जावन पिंतरावना, बदलाक तो एक विलन. पळय हर एका मुवींत एकलो हिरो आसता आनी एकलो विलन आसता. आमी कोंकणींत रावडी म्हणटाले हांव, हिरो आनी रावडी म्हूण. तशें हांगा ह्या जुदासाक हिरो जावन पिंतरावना, बगार एक रावडी जावन, एक विलन जावन, एक खळनायक जावन. आता तो निजाकी विलन गी, एक खळनायक गी, काल जुदासा विशयी आमी आनी एक कूस पळयल्ली, आज आनी एक कूस पळोवया. काल एक कूस पळयल्ली, आज आनी एक कूस पळोवया. आता जेजू कळीत आसलें जुदास कोण, तो कितें करूंक वेता म्हूण. त्या देखून पळया, गेत्सेमनी मळ्यांत जेजू मागण्यार आसतना थंयसर जुदास सैनिकांक घेवन येता आनी आयिल्लेंच जेजू म्हणटा, जें कितें तूं करूंक आयला तें बेगीनच कर. आनी काली हांवें तुमकां दाखलो दिल्लो, जेजू जिविताचो उंडो म्हूण शर्मावन सांगिल्ले उपरांत जायते जण ताका सोडून वेतात. आनी तेन्ना तो म्हणटा, तुमकां सोडून वचोंक जाय रे? पेद्रू म्हणटा, आमी खंय वेचें, तुजे लागीं आसात उतरां जिविताची. तेन्ना जेजू म्हणटा, तुमी सक्कड बागेवून न्हय, तुमचे मदें एकलो आसा आनी तो म्हाका गतान पराधीन करता म्हूण. तर जेजूक जुदासा विशयंत स्पश्ट कळीत आसलें. हांव चिंता तो जुवांचो 6वो अध्याय. आनी आतां गेत्सेमनी मळ्यांत जेजू म्हणटा, जें कितें तूं करूंक आयला बेगीनच कर. आनी हें मात्र न्ही मगळ भाऊन आनी भयणीनो, दाविदाक सयत कळीत आसलें. त्या देखून ताणें किर्तनांत तेदोळूच सुमळां पळया. किर्तन नंबर 41 वर्स 9, नवी वळ. जाचेर हांव फात्तेवन आसलो, जाणें म्हजो उंडो केल्लो, तो म्हजो इश्ट लेगून म्हजेर आपली कोट उबारता. द फ्रेंड हू हॅड माय ट्रस्ट, हू शेअर्ड माय टेबल, हॅज कॉन्ड मी. तर आता मगाळ भाऊन आनी भयणीनो,
जुदासान जेजूक परदीन करीजे म्हणू बरोवन घाल्लें गे ते दळूच आमी थोडे फावटी म्हणटा न्ही तें बरोवन आसा कांय करूंक जावना चिंत्या एक्सिडेंट जालें वा काल्यां अवचीत मरण आसा जाल्यार तें पयलेंत बरोवन घाल्लें ताच्या हांड्यार बरोवन घाल्लें हांड्यार बरोवन घाल्लें हांव हांणे बरा म्हणटात कन्नडान तर जुदासाचे विशयेंत अशें बरोवन घाल्लें गी वा जुदास देवाच्या हातांत आनी जेजूच्या हातांत एक रोबोट गी रोबोट गोत्ता आसा न्ही तुमकां रोबोट मनशा बरीत काम करतात ते पूण ते काम करतात कशें तांच्या विशयेंत कितें प्रोग्रामींग केलां त्या प्रमाणे ते काम करतात त्या प्रोग्रामा भायर तांकां काम करूंक जायना चिंत्या एका फॅक्टरींत रोबोटांक कामाक दवरलां जाल्यार ते तांकां कशें फीड केलां कशें चिप्प आसा तशें काम करतात पूण चिंत्या त्या फॅक्टरींत एकच पोती उजो पडलो जाल्यार रोबोटांक भायर धांवोंक जाताय तें कळना तांकां मनीस जाल्यार धांवतात पळया कन्नडान म्हणटात गोंबे आटवय्या म्हूण इदु गोंबे आटवय्या एक पद आसा तशें गोंबे म्हळ्यार सूत्रधार कशें खेळयता तशें गोंबे नासता तर जेजूच्या हातांत देवाच्या हातांत हो जुदास एक रोबोट गी एक गोंबे गी जेजून जुदेवाच्या हातांत आनी प्रधान याजकाच्या हातांत सांपडोवन कुर्सार मरोवन आमकां साल्वासांव हाडचे खातीर देवान जुदासाक वापरलो गी पळोवन निबडीनो आमी म्हणटा देव सर्व जाणार इंग्लिशांत ओमनिशियंट म्हणटात ओमनिशियंट म्हळ्यार सर्व जाणार कन्नडांत सर्वज्ञ म्हणजे सर्वज्ञान इरुववनु सर्वज्ञ कन्नडांत कोंकणींत सर्व जाणार इंग्लिशांत ओमनिशियंट आनी ताका कळीत आसलें आमी पातकी आनी आमकां साल्वासांव जाय आनी तो आमच्या मनशा चरित्रेंत मिसलोनूच आमकां साल्वासांव हाडटा म्हणी ताका कळीत आसलें मनशा हिस्ट्रेंत मिसलोन म्हळ्यार जेजून मनीस जावन जियेचे एका निर्दिश्ट कालार एका निर्दिश्ट जाग्यार तें पुरो चरित्र जेजू जल्मल्लो वाडुल्लो सकट चरित्र तो एक वयर तावन पडुल्लो मनीस न्ही तो एक चारित्रीक व्यक्ती एक हिस्टोरियन फिगर हिस्टॉरिकल फिगर म्हणटना देवाक कळीत आसलें मनशाक साल्वासांव जायचे आनी तें साल्वासांव आपणाच्या पुता जेजू मुखांत्र येचे आनी तें चरित्रेंत जेजू वरवीं काळ विंगड जाल्लो त्या देखून आमी म्हणटा क्रिस्त पूर्व आनी क्रिस्त शाखा जेजू येवच्या पयले आनी जेजू आयिल्ल्या उपरांत आनी जुदास कितें करूंक वेता म्हूण देवाक कळीत आसलें पूण मुगाळ भावनो आनी भयणीनो जुदास कितें करूंक वेता पळय ताचेर देवाक कंट्रोल नातुल्लो हो एक मिस्तेरच दिसता पळय जुदास कितें करूंक वेता तें देवाक कळीत आसलें कित्याक तो सर्व जाणार पूण जुदास कितें करूंक वेता पळया ताचेर देवाक कंट्रोल नातुल्लो He definitely knew what Jesus would do, but he didn't control the man's actions. जुदास कितें करूंक वेता म्हूण ताका कळीत आसलें पूण देवान जुदासाच्या कामाचेर कंट्रोल दवरूंक ना कितें म्हळ्यार
तें जुदासाक सोडुल्लें. आनी तशेंच आमकांय. आमी आमचें स्वतंत्र देवान आमकां फुंक्याक दिल्लें कशें वापरी जाय, कित्याक वापरी जाय म्हणचें तें आमकां जण एकल्याक सोडुल्लें. देव आमच्या स्वतंत्रचेर केदींकच आपणाचो कंट्रोल दवरिना. पळय मुगाळ भोवन निबडीनो, हे एक व्हडलें सत. जायते फावटी आमकां कळीत ना आनी आमी देवाक दुरसोता. करचें आमी आनी उपरांत देवाक दुरसोवचें. पळया, सर्व जणार, सर्व पदवेदार, सर्व सत्तेवंत देव म्हज्या आनी तुज्या स्वतंत्र्या मुखार अस्कत. कित्याक म्हळ्यार हांवें जायना म्हूण सांगलें जाल्यार देवान जाय म्हणूंक जायना. आनी तो आमचेर फोर्स करिना. फोर्स केलो जाल्यार तो देव जायना. बगार एक सर्वाधिकारी जाता. पण आमच्या भारतांत एका पाडतीचे राजकारणी, तुमी लोकांनी अशेंच नेसजे, हेंच खायजे, तें खाय नजो, तशें करीजे, अशें करीजे म्हणून आमचेर अधिकार चलयते आसात. हांवें सांगलें बरीच तुमी चलजे म्हणून. सर्वाधिकारी धोरणे म्हणटात. पूण आमचो देव तसो न्हय. आमचो देव आमचे हर एकल्याचें स्वतंत्र तो गौरव दिता. त्या देखून तें स्वतंत्र वापरन हांव कितें करतां तें म्हजेर हुंदून आसा. तें स्वतंत्र वापरन बरी विंचोवन करतां की खोटी विंचोवन करतां तें म्हाका सोडलेलें आसा. देवान आमच्या हर एकल्याच्या जिविताक एक एक प्लॅन आसा केला वय. पूण ते प्लॅन हांवें एक्सेप्ट करचें वा सोडचें म्हाका सोडुल्लें. जेरेमाया प्रवादे मुखांतर देव म्हणटा, तुमच्या फायद्याक पडची योजना म्हजे थंय आसात, तुमच्या नासाक न्ही. बगार आमच्या फायद्याक पडची योजना देवा लागीं आसात. पूण ती योजना एक्सेप्ट करचें म्हजेर सोडलां सोडून देवाचेर न्ही. तर जुदासान नायस जायजें म्हूण देवान चिंतलें गी ना. ना. तिमोथीक बरयल्लें पयलें पत्र म्हणटा पळया. ना, तिमोथीक बरयल्लें, सांपावलून तिमोथीक बरयल्लें पयलें पत्र अध्याय 2 ओळ 4 म्हणटा पळया. सोमेस्त मनशांनी तारण जोडी जाय आनी स्वताची वळख घे जाय म्हणून देवाची आशा. Everyone be saved and to come to knowledge of the truth. हर एक मनशांनी तारण जोडी जाय, साल्वासांव जोडी जाय आनी सताची वळख घे जाय. जेजून म्हणलें हांव जाणो जा, हांवूंच सत. सताची वळख जोडी जाय म्हणून ताची अपेक्षा. त्या देखून जुदासान नासायजे म्हणून देवान आशिल्लें न्ही. जुदासान आपणाच्या करण्या खातीर सूख मागजे म्हूण देवान जेजून आशिल्लें. आनी कालच्या दिसा आमी पळयलें कशें जेजू परत्यान एक पोटी जुदासाक आपणाचें मन बदलूंक अवकाश दिता. आनी हांवें तुमकां काल सांगलें, जुदासाक जेजून पयलो कुमगार दिल्लो. सगळ्या चरित्रेंत कुमगार घेतलेलो, पयलें कुमगार घेतलेलो व्यक्ती कोण? जुदास. जुदासान मागीर सूख वळखून घेतली आनी ताणें घेतलेले पयशे व्हरून फाटीं उडयले. पूण कितें जाल्लें? शीत वतून पेज जाल्ली. तो सूख वळखून घेतलो जाल्यार सोम्या थंय फाटीं येवना. बगार तो आपणाचोच जीवघात करता. देवाच्या बोगसण्याक जुदासान येदळूच आपणाचें काळीज बंद केल्लें. तर आमकां कितें लिसावा?
देव सर्व जाणार वय उडास्तोरा देव सर्व जाणार वय पूण आमी जोडलेले ते स्वतंत्र वापरणं कितें करतले म्हणून देवाक कळीत ना. परतून एक मिस्तेर देव सर्व जाणार वय पूण देवान आमकां सगळ्यांक एक स्वतंत्र दिला न्ही. तें स्वतंत्र हांव कशें वापरीन तें देवाक कळीत ना. कित्याक म्हळ्यार लास्ट घडये सयत हांव स्वतंत्र वायटाक उपयोग करचो साध्यता आसा. दुसऱ्यान आमी सूख केलीच म्हूण चिंतया, आमी आमकां दिल्लें स्वतंत्र वायटाकच वापरलें म्हूण चिंतया. पूण उडास दवरया आमी देवाशी फाटीं आयलें जाल्यार आमकां तारण आसा. त्या देखून सूख केल्ले उपरांत जुदासा भाशेन जावचें नाका. आमकां बोगसाणें ना, आमकां नवें जिवीत ना, म्हज्यान आनी मुखार सारकें करूंक जायना म्हणून आमी आमचेरच तीर्प वाचून आमचो नाश करचो नाका. जे कोण आपणाची सूख वळखून फाटीं येता ताका हर एकल्याक तारण आसा. तर मुखार भवन आनी भयणो, जर तुजें आदलें पातक तुका दोसता जाल्यार, जर पातकाच्या त्या एका वजा पोंदा आनीकी तूं लोळटाय जाल्यार सोम्या थंय ये, तुजी सूख वळखून घे, लजे नाका आनी स्वतंत्र जावन समाधानेन जिवीत सारूंक प्रयत्न कर. कित्याक म्हळ्यार जें कितें देवान बसोवणी दिल्या ती हर एक बसोवणी म्हजे थंय तुजे थंय जारी जायचे म्हणून देव आशेता. कितें करूंक चिंताय? प्रार्थुया. मोगडे जेजू, तुवें आमकां स्वतंत्र दिल्ल्या खातीर आमी तुका अर्गां दिता. हें स्वतंत्र बऱ्याक वापरूंक आनी ताचे मुखांत्र तुजें तें येवंक, बरें खंयचें वायट खंयचें समजून बऱ्याची विंचोवन करूंक आमकां आदार, मोतीक उजवाड आनी बरें मोल दी. तूं जियेत आनी रास करताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. भवन भयणीनो, देवाच्या उतराक जावप कशी आयचें किर्तन आमी मागया. हें किर्तन एक मागणें कोणाचें? ज्या कोणाक ताच्याच कुटुंबाच्यांनी ताच्याच लागशिल्ल्यांनी सांडून घाला आनी जो व्यक्ती असल्या कश्ट संकश्ट वेळार देवाक विश्वासी आसा ताचें मागणें. कश्ट संकश्ट वेळार ताका आदार दितलो कोणूच ना. खंडीत जावन हें किर्तन जेजू विशयंच सांगलेलें म्हणून आमी सांगूंक जाता. कित्याक जें कितें ह्या किर्तनांत उतरां सांगल्यांत तें जेजूच्या जिवितांत प्रत्येक जावन ह्या पाशवाच्या दिसांनी खरीं जाल्लीं दिसून येतात. ह्या किर्तनाच्या सुरवेच्या भागांनी थंयसर दूख आसा, बेजाराय आसा, एकसुरपण आसा. पूण अखेरेक किर्तनगाळ देवाक अर्गां दिता, देवाची स्तुती गाता, देवाची महिमा गाता. म्हळ्यार कश्ट संकश्टाच्या संदर्भार सयती हो किर्तनगाळ देवाक वाखाणुचें रावयना. और तो आदर्श आमकां आनी ही देख घेवन हें किर्तन आतां आमी मागया. श्लोक. तुजे उदंड दयेन म्हाका तूं आयक सर्वेस्परा, ह्या तुज्या प्रसन्न काळार म्हाका कान दी. तुजे उदंड दयेन म्हाका तूं आयक सर्वेस्परा, ह्या तुज्या प्रसन्न काळार म्हाका कान दी. तुजे पासत देवा ही निंदा हांव सोंसतां, तुजेच पासत ही लज हांव भोगतां. हांव जालां म्हज्या भावा भयणीक परकी,
म्हज्या दायजा गोत्रांक परदेशी. तुज्या घराचो मान राखचे खातीर लासता म्हजें काळीज. तुका केणतेल्यांचो केबडायो म्हजेर पडत आसात. तुजे उदंड दयेन म्हाका तूं आयक सर्वेस्परा. ह्या तुज्या प्रसन्न काळार म्हाका काण दी. केबडायांनी शिंदलां म्हजें काळीज, निवला म्हजे जिणयेचो संतोस. कोण तरी दया करीत गाय म्हूण अत्रेगून आसलो, कोणूच ना जालो. कोण तरी बुजवण दीत गाय म्हूण आशेवन आसलो, कोणूच मेळना जालो. हांव बुकेल्लों आनी तांणी म्हज्या कानांत घालो कोडू बोड. हांव तानेलो आनी म्हज्या पिवनांत घालो शिरको. तुजे उदंड दयेन म्हाका तूं आयक सर्वेस्परा. ह्या तुज्या प्रसन्न काळार म्हाका काण दी. गितां गावन देवाचें नांव हांव वाखणटलों. अर्गां स्तुती करून ताची महिमा वर्णितलों. हें पळोवन दुबळीं धाकटीं संतोसतलीं. देवदर्शन आशितेल्यांचीं काळजां नव्या हुरुपान भरतलीं. कित्याक सर्वेस्पोर दुबळ्या धाकट्यांची मागणी आयकता. कोड्यार आसलेल्या आपणाची तो बेपारवा करिना. तुजे उदंड दयेन म्हाका तूं आयक सर्वेस्परा. ह्या तुज्या प्रसन्न काळार म्हाका काण दी. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. सांजुजेक मागणें. नमान सडवणदाराच्या राखण्या. भाग्यवंत अंकवार मरियेच्या पती. देवान आपल्या एकल्याच पुताक तुजे ताबेन दिलो. मरियेन तुजेर आपलो विश्वास दवरलो. तुजे संगी क्रिस्त मनीस जालो. भाग्यवंत जुजे, तूं आमकांय बापय म्हूण दाखय आनी आमकां जिवितांत वाड दाखय. आमकां कृपा, काकुळट आनी धैर्य जोडून दी आनी आमकां हर एका वायटांतावन राख. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. भवन आनी भयणीनो, आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो सुमेस्तांचो आमी उडास काडटा. प्रत्येक जावन विल्फ्रेड डिसोजा कॅनडा तावन, सुचिता पिंटो मुलुंड मुंबय तावन, ब्रदर मोविन पिरेरा कर्मिलीत, सिस्टर ट्रिजा मार्गरेट गोंयच्या चिकळींत आसच्या भितरले माद्रींच्या कार्मेल कॉवेंतांतली, वेळंकनी फेस तेलंगाना तावन, मिशेल कारवार तावन, रोशनी प्रिया डिसोजा नारावी तावन. तुमकां सुमेस्तांक जल्मदिसाची सुभाशय, हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाच्या आशिर्वादां तुमचेर हांव मागतां. तशेंच आज देवदीन जुलियान डिसोजा आजिकार उडपी हिका सर्वेस्पोर देव सस्नीक विशय फोव करनी म्हणून आमचें मागणें जावन आसा. तुमकां सुमेस्तांक एक अपुरबायेचो दीस हांव मागतां. फाल्यां परत मेळया. भवन आनी भयणीनो, ह्या करिज्माच्या काळाचो प्राचित आनी त्याग जे कोणाक आमच्या मिसां वावराक दान दिवंक मोन आसा, तुमकां स्वागत आसा. आमी सांगलें ह्या पटीचो करिज्माचो त्याग सॅक्रिफीस कार्मेल प्रेरण म्हणलें एज्युकेशन फंड आमी स्थापन करन. त्या मुखांतर दुबळ्या भुरग्यांक शिकपाक आमी कुमूक करतले म्हणून. येदळूच सुमार 4 लाख रुपये हाका जमो जाल्यात. जे कोणें तुमची काणीक दिल्या तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. आनी कोणाक ह्या बऱ्या मन कामाक हात मेळोवंक जाय, तशेंच तुमची प्राचिताची काणीक, प्राचिताचो त्याग सॅक्रिफीस ह्या बऱ्या कामाक दिवंक जाय. तुमी म्हाका संपर्क करचो. हांव फादर स्टीवन पिरेरा कर्मेलीत याजक आनी म्हजे नंबर आसा 9481263229 9481263229. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.